बापायक पुताच्या गी धुवेचेर चड मोग म्हणून सांगचें आयकलां. पुरुश प्रधान समाजांत धुवेक बापाय तावन वा आपलो म्हणल्यार दादल्या व्यक्ती तावन आदार लाबूंकूच जाय. तो आदार दिवपी चडावत बापूय, भाव वा घोव म्हणलें आमी जाणाव. ही गजाल आमच्या समाजांत सत दिसता, पूण जेजूच्या काळाच्या समाजांत मात्र ती गजाल खूब सत वा चड सत. हे दिशेनूच आयची सुवार्ता पळोवंक जाय. आयची सुवार्ता बापाय दुवे संबंदाची काणी. एकली 12 वर्सांची अजून बापायच्या राक्षक बवळ्यांक चड करून चिडकून आसची. तिणें मरणाचे तणीर आसचें बापाय जायराक सोंसना. आपले दुवे खातीर तो जेजूच्या पांयांक पडला आनी परातूंक लागला. आनी एकली 12 वर्सां तावन आपल्या स्त्रीपणाक लागून समस्या भोगून आसची स्त्री सुवार्थेंत तिच्या दादल्या आदारा विशीं वा संबंदा विशीं माहेत ना आनी हें एक उणेपण. तिणें सगळें वखदाक लागून होगडायलां देखून आर्थीक रितीनय ती संपूर्ण सलवल्या. तिचो समस्सो रक्तस्राव असो देखून सामाजीक रितीन ती भैरोडी जाल्या. तिणें जेजूक आपडलें आनी जेजू भश्ट जालो ना, पूण ती गूण जाली आनी तिणें दुडू करसूची गरज पडची ना. कित्याक सुवार्ता तिच्या रक्ताची जर सुकली म्हणटा. दादल्याचो आदार नाशिल्ले तिका जेजू धुवे म्हूण उलो करता. सुवार्थेंत जेजू तिका बापायच्या जाग्यार रावन विशेश हुस्को दाखयता. समाजांत गरज आशिल्लें दादल्याचें उणेपण आपल्या बापाय सारके जतनेन आनी धुवे म्हणून आपोवन तो भरती करता. तुजे धुवेन प्राण केलो म्हणली कठीण दुखेचीं उतरां आयकून खंयचो बापूय देदेस्पोर जावचो ना? असल्या बापूय जायराक तूं कांय भियेनाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सय म्हणल्या उतरांनी बुजोवन शेकीन त्या बापाय सामकारच ताचे दुवेक हात दिवन उखलता. आज जेजू थंय बापायचें काळीज झळकता. एका बापायक आपले दुवेचो आसचो हुस्को समजूनचें मनय जेजू थंय झळकता. आयची बापूय दुवेची सुवार्ता आमकां जेजूच्या बापाय सारक्या काळजाची गरज आसा म्हूण दाखोवची. ही सुवार्ता स्त्री आनी पुरुशाक एकसारकी लागू जावची. शुभ.